म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिव, कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिव कोणाची पळयता तांकां. हांव आतां एक कडेन येयलां. ओके, मातशें वयता धांवन वयता. पळय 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 वेजिटेबलान येयलां. ओके, वेजिटेबल बरी आहे. टोमाटो सामकी लिबर आहे, सारकी पळय लिबर बरी आहे. ओके, टमाटा आनी कॅप्सिकम बरे आहे. चल चल आतां कितें सांगता जाणा तो, हांव आतां तियात्र पळोवंक येयलां. तियात्र हांव तियात्र पळोवंक येयलां. बाबा रिस्टनाचो कॉमेडियन रिस्टनाचो, आमच्या कॉमेडियन रिस्टन आतां तियात्र. तू तुजी रगत म्हजें, तू तुजी रगत म्हजें. ओके, म्हाका कित्याक हांसो येयलो जाण तूं. म्हाजो घोव केन्नाय म्हणटा, म्हाजो चेडो मातशी मस्ती, आमचो चेडो म्हाजो न्हू, केन्नाय म्हणटा म्हाका चेडो तुजो म्हूण. ओके, मागीर हांव म्हणटा तेका रगत तुजें न्हू म्हणटा. मागीर तेका हांव रगत तुजें न्हू, चेडो म्हजो रगत कोणाचें तुजें न्हू म्हणटा. मागीर तेका हांव कळना न्ही. आनी हे तियात्राचें नांव मोद्यान कोर्स करया. आवय देवा, गाडी आनी येता. बसी वयल्यान देंवलां हांवें पळय. हांव बसी वयल्यान देंवलें, बसी वयल्यान देंवलें आनी मातशें कितें बाजार घेवया म्हणलें, भाजी बरी सवाय आहा जाल्यार घेवया म्हणलें. ओके, आनी घेतलें आनी कॅप्सिकम आनी घेतलें आनी येयलां पळय. ओके, मागीर आतां हें हो तियात्राचें नांव कितें जाणा तूं तुजी रगत म्हजें. ओके, आमी जे पळय कितें म्हणटाय तें घरान न्हू, तीच काणी आसता ती. ओके, हांव काडलें आनी सकाळीं 4 उठलें. 4 उठलें हांव तियात्र कापा जालो म्हणसा पयलींचो. एका शेरोन म्हणटा, एका शेरोन म्हणटाय पळय. एका शेरोन किवी आहा, सगळें हांगे आहा, जायतें आहाय. टमाटां बरी हाय, बेस्ट टमाटां. वांगी बरी हाय, भेंडे हाय पळय, म्हाजे फेवरेट भेंडे, म्हाजे फेवरेट. आनी क्युकुंबर आनी हें लागता तें खावपाक पिश्टी. आनी करेला पळय, मुडो आहा मगो बरो, सगळें आहा बरें आहा. पूण आतां म्हाका ओगोच जाता, मागीर घेतलें हांव पळय. आनी पळय माय आंबे हाय, आंबे कितें दे पळय आंबे. ओके, 20 पाउंड. मैं जाते ड्रामा को जाते बाद में आएगा. ओके बाय, थैंक यू. ओके, बरें आहा आयज शॉपिंग. ओके, चलो वयता. हांव सांगोंक येयलां तें सांगोंक. म्हाका काल फोन केलो म्हाजे, हांव बिजी आहा फोनाचेर गेला. ओके, लायव बरे भाशेन. ओके, मागीर फोन करता. ओके, मागीर पळय म्हाका जायतो लोक मेळलो की काबार जालो, मातसो अडेजाचो शिव आलो तो काबार जालो. आतां 6:30 शिवून धांवता. ओके, हें पळय हिंगान पयली उठपाक गेली ती पळय. एशी या क्रॉस करूया पळय. बाजार आयज बाजार बरो. सॅटर्डे न्हू, आयज सॅटर्डे न्हू. हिंगा सगळो फ्रूट बाजार. हां बरें नवता हिंगा. हें पळय फ्रूट आहा जायतो पळय. हें पळय सगळें. ओके, बरें आहा बाजार आयज. ओके, नो प्रॉब्लम. भैया चाहता मैं सॉरी आवय सायबा बोगस हिंगा लायन पळय कितली आहा ती. हांव आनी येता पळय खंयच्यान मोदलाक येता, दोळ्याक वता मोदलाक येता. ओय बाय, हांव फोनाचेर आहा, फोनाचेर लायव आहा. कितें सांगता विल्मा. वय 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 सगळें आतां जायते मेळ्ळी गो बाय. मागीर करता तियात्राक वयता. ये मागीर मेळया मेरेकाक. ओके, हांव आतां येताना न्हू, आतां बसीर देंवलें मात. आनी एकली रेड हिंगसोन बायल येयला खंय तियात्राक. आतां रेड हिंगसोन हिंगा येयला ती बायल ओडिजा शिवाक. रेड हिंगसोन म्हणल्यार तूं चिंत, मोकला काडे मातशी न्हू, नाका आसूं दी. रेड हिंगसोन येयला ती बायल तियात्राक बावडी. हिंगा आतां म्हाका जाप करताली आनी आतां इल्लो लोक जाप करनासलो म्हाका. विल्मा बाय आमी तुजे व्हिडिओ पळयताय, बापाचे व्हिडिओचे बरें लागताय म्हण आमकां. आनी बाये म्हळ्यार हांव व्हिडिओ काडूंक सोदना आहलें जिवितान, पूण कितें करया, म्हाका एश कोन्न मरोंक नाका, म्हाका सोंसल्या शिवाय मरोंक नाका म्हूण हांव येयलां. म्हळ्यार परती खबर सोड. आतां तियात्राक पावपाक येयलां हांव पळय. पावलें पळय. ओके, बसीन येयलां. सकाळीं उठलें, काल 4 उठलें सकाळीं. सगळ्यांक कामाक गेलें काल. मागीर म्हाका ब्रेकाक फोन केलो कोणें 11 सुमार. बाय तुका तिकेट दिली आयज यो आं म्हूण.
ना गो आज्याक बरें दिसना गो म्हाज्या शी म्हणून लागली यो तियात्र बेस्ट आहा म्हणून आपण तुका तिकेट दवरल्या म्हणूंक लागलें दुसऱ्या तियात्राक तूं वचना म्हणूंक लागलें तिने सावन म्हाका मिलरान बाय मिलरान भाड्या फोन केलो सुंडलसून बाय तियात्राक वचना हांव वचना गो नासलें मुगो म्हणलें हें चुकय नाका तूं तियात्र बेस्ट आहा म्हणूंक लागलें तियात्र म्हणलें बरें चल या म्हणलें आनी आयज सकाळीं 4 उठला राती न्हीद जावंक ना आयज सकाळीं 4 उठलें आनी कामाक गेलें सुवांक शिवाक गेलें गाडी म्हाजी वॉकिंग गाडी ओके शिवाक गेलें हेका गेलें कामाक सावन येयलें बेगीन थिंगा उडयलें आनी बेगीन हांगाचें उदक घातलें फास्ट आनी घरा पळय तूं 4 सुवांक काम कमेस मागीर ब्रेक घरा पावता आनी सॅटर्डे न्हू ऑदरान बसी एक बस चुकलें मागीर 10 मागीर दुसरी बस म्हणून हांव 10 गेलें आतां गेलें घरा पावलें 4:15 घरा पावलें हांव बेगीन उडयलें थिंगा हांगाचें उदक घातलें बेगीन च्या पिलें आनी कोयल्यो केल्यो हातीक तांदूळ घातले फुगोंक नुस्त्या चेडवान आनी ती फुगोंक तांदूळ घातले 1 ग्लासभर आनी तितून मागीर सोय घातली साकर घातली इल्ली वांटली आनी कोयलो करून दिले म्हाका बेगीन च्या दिली बेगीन च्या पिल्यान बेगीन भायर सरलें येवपाक ओके तियात्राक म्हणटच आतां आनी मागीर काडलें आनी भायर सरलें हांव ओके तियात्राक पावलें लोक जाय तो येयलो येताय मागीर कितें जालें पळय ते हायल्यान भायर सरलें तियात्राक बसीन जाय न्हू थिंगा सावन हिंगा यो मागीर हॉस्पिटलसून मागीर 2 बसी घेवचे पडटा न्हू म्हाका टायम जाता म्हाका मागीर कितें जालें पळय आतां तियात्राक पावलें करून ओके तियात्राक वयता तेन्ना मामा चेडो म्हणूंक लागलें मामा आयज श्यामायचो दीस आयज तूं श्यामायचो दीस तुज्या म्हणलें आयज वय म्हण बड्डे न्हू आयज म्हणली मदर मॅरीचे मामीचो आयज बड्डे म्हणजे जेजूचे क्रिस्ताचे आमच्या श्यामायचो बड्डे आयज म्हळ्यार सेंट आनाचो बड्डे आयज हॅलो बाय मागीर करता वय आमची बिजी आहा मागीर करता तुका ओके बरें ओके बाय बरें तुका फोटो मारना 45 पळय मातशें फोनाचेर ओके 45 इयर्स जाली न्हू 45 इयर्स आयकोन हाय न्हू लोक भायलो चोड करून म्हाका फोन कोत्ताय फेसबुकाचेर बाय आनी उलयताय म्हाका कडेन आनी मागीर आपणाच्या घोवा कडेन उलयताय बाय आपल्या घोवा कडेन उलोवन गो तुका हें करता आनी तुका खरें हांव सांगना 40चे वयर पळय सगळे मसाप करताय बी 40चे वयर करून बायल्यो हाय न्हू म्हणजे 40, 45, 60, 50, 65, 70 इयर्स बरी बायलो हाय म्हाका फोन कोत्ताय आनी म्हाज्या घोवा कडेन उलय जाप करून कोत्ता तो उतरां बरी लागताय म्हूण म्हाका दिताय मागीर म्हाका कडेन उलोवपाक पण आतां तुमी पळय हांव फोन मारता जाल्यार आतां चलून येता ना हांव आतां तेका पालन पावलें ओके भायर हांव येता ना कितले लोकांनी म्हाका जाप केल्या पळय विल्मा बाय म्हूण हय बरें आहा तूं कशें बाय आहा बरें बाय आयकता पळय फोटो मारना पळय कितले लोकांनी जाप करता पळय ओके आसूं म्हणटच हांव खरें फेमस जावंक कोन्ना आहलें म्हाका लोक पयलोसून वकोताय होगलो आख्खो संवसाराचो म्हणटा तेश कोन्न पूण हांव म्हाजी कोता घेवन येयलें ओके ती खबर ती सायडी घडया आयज आमच्या सेंट आनाचो दीस बर्थडे सेंट आना म्हणल्यार आमची जेजूची शेमाय आनी मदर मॅरीची माय ओके म्हाका म्हणालें मामा तूं कितें घालता हांवें ती पॅन्ट घालता न्ही म्हाका उगो दिता म्हाका म्हणलें बस म्हणून चुकलें मागीर आनी मागीर म्हाका पावपाक ना तियात्राक आनी म्हाका तियात्र लेट कोता येना तियात्र मिस म्हाका लेट कोता येना जाल्यार वचोच ना म्हणटा तियात्राक बा कित्याक पयशांचो मातसो फोड घेवंक नाका ते 14 पावंड टिकेट मागीर बरें आहा म्हणटो मागीर मामा तुजो इसीत घाल गो तो बड्ड्याक दिलो तो वय तो घाल म्हणटा म्हणल्यार पळय तो बड्ड्याक दिलो म्हाज्या एक आजो वर्स जावंक ना सप्टेंबरान घातलो तो बड्ड्याक दिलो म्हाका गिफ्ट ओके चेडवान दिल्लो पळय बड्ड्याक म्हाज्या 50 इयर्स बड्डे केलो न्हू म्हाजे गेलो आसा मिनान बाबा कातार म्हणलें न्हू ते मागीर काडलें आनी मातशें खरोसी म्हळ्यार न्ही हांव धांवन कामाची टायर्ड म्हाका असली झेम येता म्हूण सांगो तुका न्हिदोंक जाय म्हाका आतां कामाचेर म्हाजी फकाणां करूंक लागले थिंगा विल्मा तो आमचो QC येता म्हणून विल्मा बालों में क्या डाला रे बालों में क्या किया म्हणलें बालों को काजल लगाया म्हणलें बालों को काजल लगाया बालों को भी नजर नाता आतां न्हू काय म्हणलें बालों को भी नजर आता म्हणलें इसलिए काजल लगाया म्हणलें तेजी बरी फकाणां गेल्ली हांवें बरी आनी हांव येयलें आतां आयज बरी फकाणां जाली आमची कामाचेर पूण म्हाका खरेंच इसली बरी झेम येता आतां म्हणटच तेजे शेमायचें मागीर हांव बाय आयज शेमायचें मामा गे खंय आयज शेमायचें खंय तूं कांकणां घाल आपा शेमाचें कांकणां घाल खंय तूं पोडे तेजी शेमाय आनी म्हाजी मामी न्हू ती पळय ही कांकणां म्हाजी शेमायची खंय आपणाची तूं घाल खंय आयज शो मार खंय आयज पळय ही पळय ताका दिली न्हू देड्या तें हांवें न्हू ही पळय कांकणां 2
ताका देणाक दिली मामीच्या हातीक खाली ती मामी जेन्ना मामी म्हाजे कडेन जीव सोडला तेन्ना संवसारान सोंपला तेन्ना ही तिची हातीक खाणा तेजे कारण आख्खा खाणा तेजे हातीक खाली ओके हांव फास्ट वयली कित्याक हांव धांवदान येयला आतां मागीर जालें तें पळय कांकणां घातलें दिलें म्हाका ही कांकणां दिलें म्हाका घालूं आनी म्हाका रोडांक गेलें मागीर मामीचो कडेन घास येयलो म्हाका न्हू आनी रोडांक गेलें आनी ही कानांतली तेजी बायचोडाची म्हाजी कानांतली आयज शिव मारलें बरो आनी आपणाचें मामायचें कांय गायना काय आयज मामायचें तें आनी सोडून घातला काय म्हणलें तें तर म्हाज्या गोमट्यान होद्दांच आसता म्हणलें पळय ओके तें होद्दां म्हाज्या गोमट्यानू हांवें पळय रुजाय आनी म्हाजी बेती पळय रुजाय म्हाजे डॅडीचें तें म्हूण आयज शेमाचो दीस न्हू आयज हें पळय रुजाय ओके ती म्हाज्या गोमट्याकूय आसता सदांच ती म्हाजी सासू मायची म्हणल्यार तेजी शेमाय न्हू ती ओके आनी कसली खबर आहा ही तर म्हाजें हें वॉच म्हाका हें वॉच घातिल्लें तें म्हाज्या जावयान दिल्लें म्हाज्या बड्ड्याक आतां 50 इयर्स बड्ड्याक ओके तें बड्ड्याक दिल्लें गुडियाल आनी कितें घातलें आनी कांय ना कानांतलें चेडाचें घातलें शिव मारया म्हणलें मातशें आयज यात्रा घेता कळोंक नाका ओके ही खबर जाली म्हाजी आतां म्हाजो शेमायचो दीस म्हणटूच म्हाजे शेमाचें कातार म्हणटा तुमकां म्हाजे मायेचें म्हाजे मामीचें शेमायचें म्हाजे मामीचें मायेचें आयतुडे पयतुडे जाम फुलोला जामाचे सावडेक आग गोटेला आगाचें साम काडून गोडो पिंतायला गोड्या वयलो माम म्हाका विस्वास दाखयता विस्वासीचें पोंत म्हाका जाय दिसता म्हणल्यार कितें आमी शेवाय मातशी इडी ओडटाली न्हू तिका तें पोंत जाय म्हणल्यार ताका इडी जाय ते कांतार मुळ्ळें कांय ना धांवतालें तिका इडी हाडूंक मामी कडेन झगडीं करून मामी दिनाली इडी हाडूंक तिका हांव येतालें आमचें तिका हाडूंक तिका मागीर ती इडी करताली न्हू ते हरज्यो पानांच्यो त्यो हें घालून न्हू कितें म्हणटाय मुगो तेका दुमटीचो घालून तो पाल्याचो घालून दुमटीचो मागीर ती फटफटी करून दिताली आमकां आनी म्हाजी मामी डॅडीची माय न्हू ती हजर न्हांवंक वयताली मिरामार न्हांवंक वयताली आनी आमी 3 जाण भयणी न्हू आमी म्हणटा ती 3 दीस वयताली न्हांवंक ती वर्सा डेली मे न्हांव वयताली ती न्हांवंक म्हाजी शेमाय मामी डॅडीची माय म्हणटा ती पयले दिसा ती व्हडली भयणीक वताली ओके सकाळ वयताली ती सांजे येतली मागीर तिंगा जेवप पिवप पुलाव खावप केन्नाय हारयाचो भाजून शीत करून व्हरप उकडी तांदळाचें शीत भाजी करून व्हरप तसलें करप ओके आनी मागीर तें जालें म्हणटच दुसरे दिसा दुसरी भयणीक वताली मागीर तिसरे दिसा म्हाका वताली न्हू तिसरे जोडून शेमाय आमची डॅडीची माया आनी मागीर मातशें शेवडी जाता न्हू 5 1 6 1 7 1 8 1 पावलें कांय ना ती ना जाली त्यो भयण्यो दोगूय म्हाजी व्हडल्यो दोगूय भयण्यो वचना जालें ती आमची अशें हें न्हू हांव मातशें मस्ती आमच्या घरांत तिसरे जोडून न्हू तांकां म्हणून मागीर हें म्हणजे तिनूच हांव वयतालें मागीर ती मिरामार तिंगा ती नुस्तें हाडलें पळय व्हडलें मागीर धांवतालीं आनी कितें जायते म्हाजी खबर सांगून कापास जावपाक नाय आनी एक म्हाजी मामीची खबर सांगता तुका म्हाज्या चेडवान काडून दिलें म्हाज्या हातीक बाय गरम आता मुगो सोसूंक जायना मुगो म्हणलें हांवें तिंगो हातें बेगान हें पळय बाय गरम आता मुगो सोसूंक जायना मुगो म्हणलें मामा हें घे हें आपणाचें शेमायचें हें घे हें पळय कळ्ळें कितें तें हें पळय हें न्हू आमी न्हू आमचें हें न्हू हेका म्हणटाय कितें म्हणटा हेका पांके म्हणटाय पांके ओके पांके गो पेश करून ओके ते आमी न्हू हें करूंक मांडो आतां हें हें जातालें न्हू क्रिसमसाक प्रोग्राम जाताले न्हू ते मांडे म्हणटाले पळय मांडे पळय तांबडे रोज अशें करून कातर म्हणटाले आमी धरून अशें करून धरून साडी न्हेसून अशें करून तांबडे रोज अशें बरें हालोवन कातर म्हणटाले आमी तुजे पोडे अशें करून हालोवन ओके हो म्हाजे मामी ताका दिल्लो कित्याक न्हू म्हाकोडे न्हू आकोर हाय म्हाका डोकडे मोडटा कितें पळय म्हाजे मामीचो ताका दिल्लो तेणें बरो दिसता म्हाका भांगराचो हा पळय बरो कहो हय बे कळ्ळें न्हू बे म्हणटूच ताका दिल्लो पोडे म्हाजी मामी ताका बरी करताली म्हाज्या चेडवाक ओके चल नातरां मदें ती व्हडली नात न्हू म्हाजें चेडूं व्हडलें न्हू नातरां मदें नातू चेडवां मदें आं मागीर तो आनी एक नातू ते भयणीचो चेडो व्हडलो आहा न्हू पूण हांव चेडो नातरां मदें म्हण तिका म्हाज्या चेडवाचो मोग चड हाडलो ओके म्हणटच मागीर कितें जालें पळय हो फॅन म्हाका दिना हाली ती कांतारां म्हणून तेन्ना म्हाका दिना हाली फॅन त्या मोटोलें म्हाका शेणुयतली बा म्हूण म्हाजे एकले फ्रेंड आहले नोरीन म्हूण म्हाजे एकले फ्रेंड आहले नोरीन म्हूण ते हाडटाले बावडे म्हाका दिताले मागीर आमची एकली टिचर आहली म्हाजी जेना टिचर आहली आमी पीटी टिचर जेना टिचर म्हूण आवय सारकी म्हाजो मोग करताली ती म्हाका सदांच हे ब्रेकाक बरी हॅमबर्गर पाव फ्रूट एप्पल वाडून दिताली म्हाका खावपाक ती जाय ते हायला हांवें म्हाका बरी करताली ती मागीर सांगतली तुमकां खबर पूण ती दिताली मागीर फॅन ती फॅन दिताली मागीर म्हाका ओके
हाडून म्हाजी मामी दिना आसली फेर मोडत म्हूण पळय म्हाजी शिवळाक दिला मागीर फॅन तो पळय ती दिन ओके इश्टान जाय ती म्हाजी इल्ली इल्ली न्हू खबर आहाय जाय ती सांगपाचें मागीर सांगतलो म्हाका सगल्यांक हांव पूण आयज आमच्या सेंट आनांचो बर्थडे ओके आमच्या मायेचो जेजूच्या मायेचो ती खबर जाली आनी आतां हांव तियात्राक येयलां दूद तुजी रगत म्हजें ओके तेजें हांव कांय उलयना तेजें मागीर तुमकां उलयतलें हांव कित्याक हांव पयलीं तियात्र पळयता हांव ओके आनी तिंगा तियात्र एक्टरां सगलीं बरीं म्हाजो फेवरेट एक्टर आहा म्हाजो फेवरेट सिंगरूय बी आहा तितून म्हाजो फेवरेट सिंगर आहा म्हाजो सारको हांव सदां कमेंट मारता पळय म्हाजो सिंगर म्हूण तुमी कमेंट मारून सांगाय म्हाजो फेवरेट सिंगर कोण तो तुमी माराय कमेंटिंगा मिलन बाय तूं मार तें पयर मारलें तें मागीर तेजी मागीर खबर मागीर सांगतलें हांव आतां हालीं इल्लीशी हेंच घेवन येयलां ओके टॉपीक आनी एक आहा कितें आहा गो भूक लागली कितें आहा या चेडवान कितें घातलेलें म्हाका ओके पेज घातलेलें पेज गो पेज बे ओके पेज घातलेलें तें हांव या भूक लागली न्हू आनी हांवें म्हाका सांगता चेडूं सांगता मामा आपणा कोण मरून बॅग हांव ही बॅग सेकंड डेयाकू काजल सेकंड डेयाक दिसीत घालता न्हू तें साडे सांगना दिसीत घातलें दिसीत मरून घातलें दिसीत मरून आरे मरून बरें बॅग हांव मरून मामा व्हर गो हें बॅग म्हणून लागलें बॅग बी म्हाका नाका म्हणलें तें आनी हांव बॅग सोडून थिंगा उडयलें आनी येयलें कळ्ळें न्हू जिवितान न्हू जायत वयर सकलो जाता आनी म्हाजी न्हू इल्ली इल्ली कोण्णी हेश करून न्हू हांव हालीं म्हाजी खबर सांगूंक गेलां लोकांक म्हाजी खबर हांव दुसऱ्यांचे बरोबर हांव सांगना म्हाजी कितें आहा तें हांव सांगता तशें एन्जॉय करता लायफ हांव आनी म्हाका इल्लो लोकांनी फोन करूंक ना अमेरिका सावन आनी इल्लो लोकांनी फोन करूंक ना म्हाका काल पळय 3 दीस बाये तुका तूं सदां हॅपी राव हूंय म्हाका सगळ्या लोकांनी सांगलें बायलांनी तेजे घोवांनी म्हाका फोन केला आनी सगळीं म्हाका बरीं दाखयताय गो बायलां आतां सगळीं तियात्राक येयल्या हिंगा न्हू सगळीं बरीं गो बायलां येयल्याय आनी अशें करून एजीड येयल्याय सगळीं म्हणजे अशें करून 50 क्रॉस वर्सां 50 वर्सां क्रॉस अशें करून लोक येयले 60 वर्सां क्रॉस लोक येयले हिंगा जाय तीं तियात्राक आनी रेडींग सोन येयलें आनी खूंयसोन येयलें बरीं पयसून येयल्याय लोक हिंगा तियात्राक ओके हें तियात्र गो गाडी घेवन गेलें तियात्रशी ओके पूण आयज सगळे तियात्र म्हाजे सगळे वळखीचे सगळे तियात्र म्हाजे वळखीचे आहाय ना घेना कोणाच्यो की एकल्या लागेतलो एकल्या घेवंक ना म्हूण म्हाजो आमचो म्हाजो फेवरेट सिंगर आहा ओके म्हाजो फेवरेट आमचो ऋतिक रोशनूय आहा मागीर सांगतलो तुमकां सगळ्यांक चलो ओके ओके बाय आं म्हाजी आनी कोण सांगता म्हाजी चाप चूप खंय तुजें बरें लागता खंय तुजें उलोवप आपणाक तूं उलयत तें ओके चल बरें सगळ्यांक विलमा बायचो मोग आसूं आनी म्हाज्या पासत मागत रावय तुमी बरें म्हाका जेम येता सुसूंक जायना म्हाका तियात्राक घेवपाकूय नाका आहलें आनी मिनीन बाबा हांव तुजें नांव केन्नाच विडियो काडना आनी तुका जातूं मिनीन बाबा तूं म्हाज्या काळजांतलो तुका सदां मोग आसूं आनी तुजे पासून मागत रावतलें हांव तुजे पासून सदां तूं सदां म्हाज्या मागण्यांनी हांव आतां बरें वत येयलां मातशें आतां म्हजो सगळें मोरबोटी हाली आतां मातशें वत येयलां हें पळय ओके चल मग सगळ्यांक मोग आसूं आनी जाय ती म्हाजी इल्ली गोडणी आहाय मागीर सांगतलो तुमकां दूद तुजी रगत म्हजें चल बाय सगळ्यांक मोग आसूं